आयज चवथीचो बाजार आमचो 4 आनी 5 तारखेक थरयल्लो आसा, बुधवार आनी बिरेस्तार. हो बाजार पारंपारीक हाका हिस्ट्री बरी लांब आसा. हे आमचो बाजार सगळो पिरवळ कॉस्ट्युम्सांचो झाडां पेडांनी घातलेलो आसा आनी ह्या दोंगराळी वस्तू ज्यो माटोळेक स्पेशल जाय पडटा आनी सुपारी जे कुळागरांच्यान येता ती सुपारी घेवन आमचे सगळे वाठाराचे पिरवळ कॉस्ट्युमचे लोक हांगा येता आनी वेपार करता. आनी तो वेपार जाल्या नंतर तेंची आर्थीक मदत तांकां जाता. ते मदतीन तेंची चवथ एकदम फुलता. आनी ह्या बाजाराक पारंपारीक अशें लागलेलें आसा कित्याक हे पयलीं अशें आमकां जाणटे सांगताले ट्रान्सपोर्ट खूब कमी आसलो. ते ट्रान्सपोर्ट कमी आसल्या नंतर सावयवेऱ्यांनी सगळे त्या वाठारांचे लोक कुंभारजुवा कोवणा ते सायडीचे लोक सगळे व्हड्यान येताले आनी हांगासर सामान दवरताले, रातचो बाजार करताले, सकाळी फुडें जें उरलेलो विकताले आनी वयताले. ही पारंपारीक अशीच आमी चालू दवरली. तेन्ना तितली साधन सुविधा हांगा ह्या मार्केटाक नासली. आनी आयज ह्या मार्केट आमकां गोवा गव्हर्मेंटान ट्रायबल फंडाच्यान बांदून दिल्ले आमच्या मिनिस्टरान. त्या खातीर ह्या मार्केटान सगल्यो सुविधा आयज ह्या लोकांक आमी प्राप्त करून दिवंक पावता. आनी हांव लोकां कडेन मागता हे मार्केट येदें व्हडलें बांदलां तेजी सुविधा आनी तेंची जी आमची आमी तुका गव्हर्मेंटान पंचायतीन तुका सुविधा दिली ती बरे भशेन यूज करप आनी न भायर कोणाक डिस्टर्ब करता, रस्त्याक ट्रान्सपोर्टाक न डिस्टर्ब करता. सगळ्यांनी ह्या मार्केट संकुलान बसोन आपलो वेपार करचो. आनी जी पारंपारीक आमची आसा सुपाऱ्यो म्हण, माडयो म्हण, कांगलां म्हण, तवशीं म्हण, माटोळीचें सामान आनी प्लस आमचे लग्नां जाता तांकां वजें दिवपाक हर तरेचें आनी टोटल जें वजें दिवपाक सामान त्या ह्या आमच्या बाजाराक मेळटा. आनी त्या खातीर आख्खे गोंयभर बाणास्तारचो बाजार म्हणून फेमस आसा. आनी होलसेल बाजार हांगासरले बाजाराचे वेपार घेवन ते पणजे वयता, मडगांव वयता, वास्को वयता, हांगासरली रानफळां सगळीं घेवन आनी सुपारेच्यो माडयो कांगलां वेगळे वेगळे तरेचे आनी पाट येता, सुकल्यो येता, ज्यो लग्नाक वज्याक दिवच्यो पडटा पळय, सुकल्यो बारीक दिवच्यो पडटा नव्यो व्हंकली, त्यो सगळे तरेचे हांगासर मेळटा. आनी त्या कारणान हो बाणास्तारचो बाजार एकदम नावलौकीक येयल्लो आसा. आनी हो असोच उरचो हो आमच्या पंचायती तर्फे प्रयत्न आसतलो. आमी आसूं नासूं फाल्यां आनी 10 वर्सांनी येता अशीच जी जाणट्यांनी आमच्या हातीन परंपरा चलयली आसा ती अशीच चालू उरची अशी आमच्या गणेशा कडेन प्रार्थना करता.